दिसाची सुरवात एक गायन घेऊया E22. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनीक ताचे राज सगळेच मोगाचे. होच मोगाचो सर्वेस्पर सगळ्यांचो मोग करता. ह्या सर्वेस्परा देवा मुखार कोण थोडी मोगाची चड मोगाची अशें ना, पूण सगल्यांक एक सारकें वागयता. हेच वळखून घेवंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण वळखून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भाग्यान सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता मिकेदिन्या देश आनी ताचे फॅमिली पासत, तांच्या वतम्या पासत. तेच परी आमी ह्या मिसान मागता सोंपून गेल्ल्या पाश्क्वाल इनासियो डायस, तेच परी पेद्रिना कॉस्टा हे आमचे भयणी पासत, तुज्या वतम्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. वेलिशा फेर्नांडीस, जॉनिता फेर्नांडीस, तेच परी रॉय देसोजा, किम्बली रॉड्रिगीस, जॉसलिन फेर्नांडीस, जेनिशा नोरोना आनीक शेरोन जॉर्ज ह्या सगळ्या पासत वाडदीस मनयतल्या पासत आमी बापाक दिनवासतां आनी तांचेर देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. तेच बरें आमी उबारता फ्रांसिस्को आल्मेदा आनी ताचें कुटुंब, ह्या कुटुंबा पासत आमी मागता. तेच बरी टोनी आंताव ह्याय आमच्या भावाक आमी भलायकी मागतना. सगळ्या पिडेस्तांचो उगडास आमी करता जे आमच्या बोडदेच्या गांवांत आसात. तर एक कसले ना तर कसले पिडेंत वळवळटली पिडेस्तां. हे वेळार सगळे पासत हांव मागता जी कोवीड ह्या पिडेंत वळवळटात तांकांय इलाज. आख्या संवसाराचेर ही पिडा पसरता. हे पसरपाचें बंद जावंक बापाची कृपा आमी मागता. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसून आसलेली व्हडची देणी तुवें तयार केल्या. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमची आशी व्हडती तुवें बसायल्ली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता
पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या गवळ्या विरुद्ध संदेश दी. संदेश दिवन तांकां सांग, गवळ्यानो, सर्वेस्पर अशें सांगता, आपणाचेंच पोट भरता ते इस्रायलाच्या गवळ्याचें कोटा. गवळ्यांनी आपआपल्या हिंडाक चोरवाक व्हरूंक जाय, पूण तांचें दूद पिवन तुमचें पोट तुमी भरलें. तांचे लोवेची तुमी नेसवण केली. तुणतुणीत आसल्यो ते शेळ्यांक तुमी मारल्यो, पूण हिंडाक तुमी चोरवाक व्हरूंक ना. वसोक शेळ्यांक तुमी घोट करूंक नात. पिडेस जाल्ल्याचो तुमी परामोस करूंक ना. गायाळ जाल्ल्या गाय तुमी बांदूंक नात. वाट चुकलोल्यांक तुमी परतून हाडूंक ना. सांडलोल्यांक तुमी सोदूंक ना. परतेंच जाल्यार दारुणायेन आनी जबरदस्तीन तुमी तांकां राखल्यो. गवळी ना जावन हेवशीन तेवशीन त्यो शिपडलेल्यो आनी रानवट मोनजातीच्या घासाक सापडल्यो. म्हजो हिंड हेवटेन तेवटेन शिपडला आनी पर्वताचेर आनी उंच दोंगराचेर पयस पयस भोंवता. म्हजो हिंड आख्ख्या देशांत जोडी मोडी शिपडला. कोणूच तांची पर्वा करिना. कोण तांकां सोदूंक वचना. बरें तर गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर. म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मोनजातीचे काण जावंक पावला देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना देखून म्हज्या हिंडाक चोरवाक वचचे सुवातेर म्हज्या गवळ्यांनी आपलेंच पोट भरलें देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हज्या गवळ्याचो हांव आतां हिशोब घेवंक वेता. तांचे कडचो हांव म्हजो हिंड परतून काण घेता आनी तांकां हांव तो चोरवाक व्हरूंक दिवचो ना. हे परी आपलेंच पोट भरपाचें काम गवळी आनी करचे नात. तांच्या तोंडांतलो हांव म्हज्या हिंडाक सोडयतलो. त्यो आनीक तांच्या फासाक सापडच्यो नात. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, हांवूच म्हज्या शेळ्याचो परामोस करतलो आनी तांकां राखतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. साबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. 5वी चाळ तुजी चोरवना, तोय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तोय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. साबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखांत कोंड्याक हांव सांडल्यार
कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, मोजेची सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्याक मोक्या सयत, गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. साबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचें उतर जिबे आनी सुडसुडीत. ते काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसाक ही वपार सांगली. सर्गीचे राज अशें. एक बाळकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोड्यान काम करूंक मानाय आपूण भायर सरलो. दिसवड्याक एक दिनार फारीक करूंक वावराड्या लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोड्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून टिट्यार बेकार आसलोल्यांक हेरांक ताणें देखले आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक फावट भायर सरलो आनी कितलेच बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे बाळकारान आपल्या मुकदमाक म्हळें, वावराड्याक आपय निमाणें जावन सुरू करून पयल्यान पर्यान दिसडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्यान 3 रुपये मेळ्ळे. पयलो आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजल्लें, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो, पूण ते भाडकाराचेर गुणगुणूंक म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तास वर काम केलां आनी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतलोल्या आमकां. आनी तांकांय एकसारके केले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्या निमाणेकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हे पोरी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जरी तर आमी नदर मारीत, आमकां दिसून येता कशे भाशेन देव मोगाळ देव सगळ्यांक एकसारकी लेखता आनी सगळ्यांचो एके भाशेन मोग करता. जेजून ही एक वोपार सांगल्या, खरी घडणी न्हय पूण एक वोपार. आनी हे वोपारींतल्यान जेजू सांगूंक सोदता सगळ्यांक एकसारके बाप, देव बाप जोडटलो. आनी जायतपणी आमी चिंतीत, जरी तर सगळ्यांक एक सारको देव बाप जोडटलो जाल्यार आतां आमचें जिवीत आमकां जाय ते प्रमाणे जिवुया. आमी मागीर देवाच्या राज्याक व बऱ्या जिविताक आमी वेग मारूंक जाता.
पूण हांगासर आमी हो भाडकार कितें सांगता तें पळोवया. तुमी आख्खो दीस हांगासर बेकार कित्याक रावल्यात? हो एक प्रश्न निमाण्या वेळार जेन्ना ते वावराडी मेवतात बेकार आसलोले तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. म्हणजे तांकां कोणेच वावराक लावंक ना म्हणजे तांकां दुसऱ्या उतरांनी देवाच्या राज्याची खबर मेळूंक ना. आनी जरी तर आमकां मेळ्ळ्या देवाच्या राज्याची खबर आनी आमी जरी तर हो वावर करिना म्हणजे देवाच्या राजा भाशेन देवाक जाय ते प्रमाणे आमी चलोना जाल्यार आमकां जायते बडे शिक्षा आसत. पूण हो प्रश्न तो जो बापाचेर आसा, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना म्हणजे आमकां देवाच्या राजा विशीं कोणेच खबर सांगूंक ना. म्हणटच जरी तर आमकां ही देवाच्या राजाची खबर मेळ्ळ्या जाल्यार आमच्या जिवितान आमी हे देवाचें राज जिवूंक गरजेचें. दुबाविरीत जांकां देवाच्या राजाची खबर मेळप ना आनीक मरणाचे घडयेक लेगून जरी तर तांकां ही खबर मेळ्ळी जाल्यार ती देवाच्या राजान आसतले अशें जेजू सांगूंक सोदता. आनीक देवाचें काळीज व्हडतें इवपार आमकां दाखोवन करता. आमी ताच्या मोगाचेर पातयेवन रावया. देवाचें राज व्हड, देवाचो मोग व्हडतो हेंच वळखूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान बापाचो उजवाड मागुया अशें जावं. दानादेवीच्या वेळार गायन घेवया C34. म्हज्या भयणी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवंक आमी तुका भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओ अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर परवाशान ताच्या येण्याक आमी ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सय सय, सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सय. उंचगी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र.
तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या दिसासनी कराराचें रगत, पातकाचे भक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आवाडताचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दर तुका आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटून घेतली सगळीं आमी सुबागली. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच तुज्या आसण्या वरवीं तुजे सारको मोग करूंक दुसऱ्याचो आनी सर्गीच्या राजाचे दायज जावंक तूं जेजू म्हाका तुजी कुर्पा आनी घोटाय दिताय. हे तुजे कुर्पे आनी घोटाये पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलीच कुर्पा घेवंक आमची पोरसां अंतरेकता. हे पोरजेक मेळना. हे पोरजेक आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी आमचे पोरजेक भोगून दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. कोनवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशें आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. तुजे सरशी आयल्या दोनिया मागूंक तुजी मजूत. तुजेच दयाळायेन बागय आमची गरज जेजू. तूच आमचो दोनी, तूच आमचो सोमी. तुजे बगर आनीक देव ना. तूच खरो देव. हें तुजें देवपण ओळखून आमी तुजे मुखार सरपडटा जेजू. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो
आमचे काळीज तुका उबारता. सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्या, तुजी कुरपा तुवें आमचेर ओतयल्या. राखल्यात तुवें आमकां, सांबाळल्यात तुवें आमकां. पिडेंतली तुवें बरी केल्या जेजू. आमकां परतून भलायकी दिल्या. आमचे प्रश्न तुवें सोडयल्या जेजू. ह्या सोबार तुज्या देण्या पासोन आमी तुजी तुस्त गायता. जेजू मोगाडा, तूच आमचो सोमी दोनी. तुजे मुखार आमी आसां दिनवासूंक तुका. आमचे काळीज तुका उबारूंक, आमची मागणी तुजे मुखार घालूंक. हे वेळार जेजू आमी उबारता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं वेलिशा फेर्नांडीस, जोनिता फेर्नांडीस, रॉय de Souza, Kimberly Rodriguez, Jocelyn Fernandes, Jenisha Norona, Sharon George. आनी हेर आमची भावा भयणां आयचे दिसा आपलो वाडदीस मनयतात. तांचेर तुजो आशिर्वाद ओतय जेजू. आयच्या दिसा तुका उबारता फ्रांसिस्को आल्मेदा आनी ताची फामील. तेसपरी टोणी आंतांव ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार जेजू तुका उबारता आमची बोर्देची भाव भयणां जीं वेगवेगळे पिडेंत आसात, घरांनी आसात, जीं प्रश्नांत सांपडल्यात, जांकां नोकरी ना, सगळ्या आमच्या भाव भयणांक जेजू तुज्या आदीन करता. तुजो आशिर्वाद जेजू तांचेर वतय. हे वेळार उबारता जेजू तुका सगळ्या भाव भयणांनी आपणा खातीर मागूंक लायल्या. आनी जांकां हांवें तुमचे पासत मागूंक मागतलो हें आश्वासन दिलां, सगळ्यांक जेजू हांव तुजे मुखार उबारतां. हे वेळार जेजू उबारता तुका आख्खे बोर्देंतची पवित्र सभा. उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार जो कोरोना वायरस पिडेंत वळवळटा. जणेकल्याचेर जेजू काळजान भिरांत आयल्या. आमची काळजां हे भिरांते विणेन जेजू तूं आमचे बरोबर आसा हें वळखूंक आमकां सगळ्यांक आश्वासन दी. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, फ्रांस, UK, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, बोर्देचो वाठार, वास्कोचो वाठार, दर एक गोंयचो कोणसो जेजू तुज्या उमळीक रोगतान धुवून काड म्हूण आमी मागता. आनी आमकांय सुरक्षा दी. तुजेंच रगत आमचेर शिवराय जेजू आनी तुज्या रोगतान आमकां पवित्र कर. तुज्या रोगतान
आमकां धुवून काड. आमची मागणी ओगेपणान जेजू उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. सोर पदवेदार आनी काकुटसरा देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो तें बोड आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक नवे वखद बेगीन सोदून काडूंक तुजो उजवाड. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सोपुर्णायेक पावूंक तुज्या आशिर्वादाक जेजू आमी रावता. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकार आसात, धंदे सोंपल्यात. असल्याय सभेक दयाळ मनशां उत्पन्न कर आनी जीं वेगवेगळे तरेन दया दाखयतात, दुडू दिवन, हेर वस्तू दिवन, आपलो वेळ दिवन मागणी करून तांचेरूय जेजू तुजो आशिर्वाद ओतय. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून,
सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून आमच्या घरांनी रावून आनीक अदीक करून मागणी करून हेंच वळखूंक आमकां तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.